The Goa government will roll out the Heritage 2025 plan in phases to restore 122 heritage homes. A revenue sharing model is being developed to support maintenance and assist homeowners, announced the archaeology minister. चौरंगी बी म्हणटा पळय न्ही आमची गितां आसा पारंपारीक त्या गितां भितर आमकां हें सापडटा आनी जेन्ना हे मॉन्युमेंट्स किंवा एंटिक्विटीज आमकां मेळटात तेन्ना याद जाता की त्या चौरंगीतलें गीत जें आसा तें हाका संबंदून आसा. म्हणूनच अशे प्रकारचे जे दायज आसा ते सांबाळपा खातीर आमी प्रयत्न करतात आनी हें सगळें करपा खातीर आमचे गोंयचें दायज संकलन स्कीम म्हणून ह्या हातून भितर एक स्कीम केल्ली आसा. अश्यो वेरियस स्किम्स येवपाक शकता कालांतरान. फॉर दी सर्वे म्हणजे हे गोंयचे दायज संकलन स्कीम म्हणजेच आमच्या प्रत्येक विलेजीन ज्यो कितें एंटिक्विटी आसा सर्वे आसा ताचो सर्वे करतले आनी ताची नोंद करतले आनी ताचो इतिहास कितें आसा ताचो रिसर्च करून ताजेर पेपर तयार करतले आनी ते त्या गांवचे जे भुरगे आसतले त्या गांवचे जाणकार आसतले ताका ट्युरिजमाचे एंगल दिवन थंय जे कोणी प्रमोट करपा खातीर गायड आसात म्हणजे तांकां एम्प्लॉयमेंट दिवप तातूंतल्यान रेव्हेन्यू जनरेशन करप रेव्हेन्यू शेअरिंग करप अशा प्रकारचे आमी करपाक पळयतात. एखादे वेळ आमची गोंयान भितर कितल्योश्योच म्हाका दिसता की सत्ता आयल्यो खूब पुराणांतल्यान तातूंतल्यान कदम कालीन आसतले किंवा बाकीचे सगळ्यां वचना पोर्तुगीज कालीन आसतले ह्या सगळ्यांची राज्यां हांगा येवन गेलीं आनी ताचे नंतर आयज आमकां पळोवपाक जाय पोर्तुगीज कालीन आयज अनेक प्रायवेट घरां आसात आनी ती घरां कॉलेप्स जातात आनी कांय वेळार प्रश्न येता की येदे व्हडलें गोंयचें दायज आसा जाका हिस्ट्री आसा तें अशें वगडावपाक जायना पूण आमी थंय वचपाक शकना सरकार म्हणून ताजेर अधिकार गाजोवपाक शकना म्हणून आमी इनवायट करतले ह्या स्किमीन भितर हेरिटेज पॉलिसी भितर आसपाव असोय आसा जी प्रायवेट ओल्ड हावजीस आसतले किंवा बाकीचे खंय सोसायटी आसतल्यो तांच्या संबंदीतच थंय जर एखादे वेळ आमकां स्कीम करच्यो पडल्यो इन्सेंटिवायज करचें पडलें एखादे वेळ ताका लोनींग इंट्रस्ट फ्री लोन दिवन तें मेंटेन करप आनी तातूंतल्यान ट्युरिजम एंगल दिवन जर ते तयारी आसा जर जायत ओनरशीप तांचीच आसतली कशे प्रकारे कितें करपाक जाता ते पॉलिसी भितर ब्रॉड स्ट्रक्चर केल्लो आसा आनी त्या वेळार थंय एखादे वेळ सोसायटी स्थापन करपाचें इंडिविज्युअल लेवलाचेर त्या ओनरा कडेन जबाबदारी दिवपाची आनी जमलेलो जो रेव्हेन्यू कलेक्शन जनरेशन आसा ताचें कशें वांटेक करपाचें म्हणजेच ताचें म्हणजे एक रेव्हेन्यू मॉडेल कसो इस्टॅब्लीश करपाचो हेंय करतले म्हणजे इन्सेंटिवायज करपाचें आनी त्या लोकांक प्रमोट करपाचें सो दॅट सरकाराचो त्या स्ट्रक्चराचेर अधिकार नासतनाय बी तांचे कडेन हक्क दवरूनच आमकां हें प्रोटेक्ट करपाक जाय प्रिजर्व करपाक जाय कन्जर्व करपाक जाय रिस्टोर करपाक जाय सो दॅट फॉर अ लॉंगर म्हणजे नेक्स्ट जनरेशनाक भितर आमकां हें प्रोटेक्ट करपाक जाय. फॉर दी प्रोटेक्शन ऑफ मेमोरियल फ्रिडम स्ट्रगल आमी पळयतात खुबशे फावटी विधानसभेन असोय आवाज जातालो की आझाद मैदान मेंटेन जायना लोहिया मैदान मेंटेन जायना आनी आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट कितें करता आमचे चिफ्टेन मेमोरियल जे कुंकळी आसा 16 महानायकाचे स्तंभ आसा तो मेंटेन जायना त्या वेळाचेर आमचें उत्तर आसतलें की हाका 100 वर्सां पूर्ण जाले ना त्या कारणान ते आर्किओलॉजीन भितर आमकां नोटिफाय करपाक मेळना आनी प्रिजर्व करपाक मेळना. ह्या हेरिटेज पॉलिसीन भितर आमी अशी एक हें करपाक शकतात की प्रोटेक्शन ऑफ मेमोरियल ऑफ फ्रिडम स्ट्रगल